थोडी 30+ जी असतात फॅमिली त्यांच्याकडे सांगला की लग्ना पयलीं तूं खूब एक्टिविटीज करताले मम्मी पप्पाच्या सपोर्टान तुका सपोर्ट भरपूर मेळटा लग्ना मागीर अचानक लायफ चेंज जावपाक लागली म्हाका दिसता की तुमी लग्ना पयलीं सांगल्या प्रमाणे आतां की लग्ना पयलीं तुमी भरताले आतां तुमी एक्चुअली बुक पब्लिश बीन आतां जालो सो कशें कितें तुमचें ना लग्ना पयलीं म्हाजें कांयच नासलें म्हाजें लग्न 22 वर्साचेर जालें पयलो लायक तुमचें लग्ना मागीरूच आतां दोनूय भुरगीं जाल्या उपरांत ओके म्हटल्यार 90% सपोर्ट आहा तुमकां तुमच्या हजबंडाचो ओके लग्ना पयलीं हांव जस्ट शिक्षण खंय तरी सोंपलेलें डॅडी तेन्ना पुस्तकां वाचप कॉलेज टायम आतां कशें तुमकां ह्या नवीन जनरेशनाक मोबायलचो क्रेज आसा आमकां नासलो आमच्या कडेन मोबायलच नासलो आनी जेन्ना फर्स्ट इयर सेकेंड इयर BSc आसतना क्रेज फक्त त्यो कादंबऱ्यो वाचपाचो ती कादंबरी हातान येयली काय ना बाबा कदमची बी त्यो सगळ्यो लव स्टोरीज म्हाज्या वयूय ते त्या आनी त्यो लव स्टोरीज वाचपाक खरेंच खूब आवडटाल्यो एकदां काय पुस्तक हातान येयलें काय ते सोंपोसर जिवान जीव आसनासलो